सोसायटी आयज तेंच्यांनी ओपन केल्ली आसा हॉर्टिकल्चर. लोकांक जाय तो हेल्प जाय ती म्हणून तेचे आयज हॉर्टिकल्चर स्टार्ट केल्लें आसा. हें जावन आसा आमचे घरांतले मेन जेवणाचें हें कशें वेजिटेबल आसप म्हणल्यार आनी जितली तें सवाय मेवतलें तितलें आमकां आनी बरें जातलें. आनी हांव मागता लोकांक लागून लोकां कडेन की तेंच्यांनी तें येवची आनी हिंगा हॉर्टिकल्चर वेजिटेबल व्हरचें. एक्चुअली तो मुद्दो तुगेलो बरो आसा कित्याक आतां आमचो गणेश चतुर्थी पावल्ली आसा. आमचें डिस्कशन एक्चुअली आमचें चालू आसलें. हांव तुका सांगूया पूण तरी आसतना म्हाका चालू आसा प्रोसेस चालू आसा. जाता ते भाशेन आमी हो नाल्ल दिवपाक पूण म्हाकाय नाल्ल कोणा कडच्यान तर मेवपाक जाय तो केश करून हाडपाक जाय. तो हांव एक्चुअली आमचे कोर्ताली आग्राच्या मार्केटींग सोसायटीन आमी पयलीं नाल्ल हाडटाले. आतांय आमकां तर मेवलो जाल्यार आमकां नाल्ल हाडून आमी लोकांक जाता ते भाशेन आमी सवाय दिवपाक आमी ट्राय करतले. आमी पयले सुवातेर हांव आमच्या हेल्थ मिनिस्टर सर विश्वजीत राणे हाका कालदान देव बरें करूं म्हणटा कितें ताणें ताबडतोब जेन्ना आमी जावं लडली लक्ष्मी तशेंच गृह आधार ही दोनूय आमी जेन्ना आमी हेल्थ मिनिस्टरा लागीं आमी घातली तेन्ना ताणें ताबडतोब ही आमची सँक्शनां केली. आनी लाडली लक्ष्मी म्हाका दिसता आमची 36 सँक्शन जाल्यात आनी तशी 28 गृह आधार ही सगळी 64 आयज आमी लोकांक आमी डिस्ट्रिब्यूट करता. हांव तांकांय कॉंग्रेच्युलेट करता कित्याक हांव जाणा आमचे हे बारीक लोकांक आमचे हे पयशे एटलिस्ट तर आमकां म्हाका दिसता जे आमची लाडली स्कीम जे 1 लाख मेळटा तो ताका बरो बेनिफीट जातलो. तसोच आमचे दुसरे आमचे गृह आधार हेवूय ताका 1,500 मेळटा होवूय ताका बेनिफीट जातलो. हांव ताका कॉंग्रेच्युलेट करता आनी समजता. आनी हांव जाणा आमच्या ऑफिसान तर आमी सदांच आसता आमचो स्टाफ आसा जायते आमचे जाता ते भाशेन आमी स्टाफ जे कितें आमचे प्रोसेस करूं जाय कितें आमची स्कीम आहे ती आमी सदां करता. आनी कोणाकूय तर दिसता बाबा आनीकूय तुमची कोणी उरलेली आसा जाल्यार तुमी आमच्या ऑफिसान येवन आमी ती लोकांक जाता ते भाशेन आमी फावो ती करून आमी लोकांक पावयता. आयज सांगपाचें म्हणल्यार आमी कोर्ताली एग्रीकल्चर मार्केटींग कॉपरेटिव्ह सोसायटी ही आमी घडोवन हाडलेली. आनीक तुमकां खबर आसा जेन्ना हांव कोर्ताली जेन्ना कसलेंय एक एसोसिएशन करता जाल्यार हांव कोर्ताली घालूनच हांव एसोसिएशन करता. कितली आमची एसोसिएशनां जायती आमची एसोसिएशनां आसात पूण हे आमचे आज जें इनोग्रेशन केल्लें हांव आमचे कोर्ताली एग्रीकल्चर मार्केटींग कॉपरेटिव्ह सोसायटी. आनी ही सोसायटी घडपाक कारण म्हणल्यार एकूच जे आमकां लोकांक कितें सोंपेपण जाय. जेन्ना तुमकां खबर आसा आमची भाजी जो पालो जो हें आसा कॅबेज बी बाकीचे सगळे वेजिटेबल आसा हे वेजिटेबल आमी लोकांक कितेंय तर कमी रेटीर मेळचें अशें म्हणून आमची एक इच्छा आसा. ताका लागून हे आयज आमी घडोवन हाडलेलें आसा. म्हाका दिसता हो आमचो लोक जो आमचो बेनिफीट घेतलो. आनी तुमकां खबर आहा जे आमी जी एसोसिएशनां केल्यां ती कितलींच्या म्हणजे लागीं एसोसिएशन आसा जो कोर्ताली फार्मर्स क्लब आसा कोर्ताली कला केंद्र आसा कोर्ताली अर्बन कॉपरेटिव्ह सोसायटी आसा. आतां रिसेंटली आमी कोर्ताली डेअरी कॉपरेटिव्ह सोसायटी केल्ली आसा. तशीच कोर्ताली फिशरीज कॉपरेटिव्ह सोसायटी केल्ली आसा. हे जायते आमी फॅसिलिटी कित्याक लोकांक आमचे कितेंय तर मेळचें कित्याक तर आदार जावचो हाका लागून आमी चोयता जाल्यार तेजे त्यो जायत्यो स्किम्यो ताणें आज लोकांक ते सर्टिफिकेट दिवपाक हिंगा आपयले. दुसरें फार्मर्सांक लागून ते वेजिटेबल हें करपाक सबसिडी रेटान दिवपाक. सो असलो आमदार आमकां इतले वर्सां मेळ्ळो ना. सो ग्रास रूट लेवलाचेर सावन वयर येयला त्या मनशाक कळटा वॉट इज द नीड. वॉन्ट्स जायत जाणां दिश्टी पडटा. नीड्स चोवपाक मनीस न्हू. आज म्हाका दिश्टी पडटा हो आमच्या कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी जो आमदार आमकां बाबा आंतरवास मेळ्ळा. तेच भाशेन तेजे गोरकांत आमची झेड पी बाय मेसियन ताणें खूब काम करून दाखयलां
की आपल्याची कॅपॅसिटी आहा गव्हर्मेंट आज आमची बराबरी आहा सो गव्हर्मेंटा कडल्यान कितले स्किमी ज्यो येता त्यो आमकां आज पावयल्ल्यो आहा सो तांकां लागून हांव तांकां लाँग लायफ मागता आनी उरलेलो फ्युचर तांकां लोकांक दिचो मुखार हेच भाशेन काम करपाक ही कॉन्स्टिट्युएन्सी सो तांच्या मागून लोकां कडेन मागता हें तांकां फावो जाल्या आणि लाडली लक्ष्मी ते दोनूय तेंच्यांनी स्किमी आयज सँक्शन केल्ली आसा आनी ह्यो जावन आसा बायलांचो एक रायट कसो तांकां बायलांक जायतो हेल्प जाता आनी ते मेवला तेच भशेन आनी बाकीच्यो बायलो आसतल्यो तेंच्यांनी अशें हें करचें प्रोसेस करचो आनी असले फायदो घेवचो हेंचो. सोसायटी आयज तेंच्यांनी ओपन केल्ली आसा हॉर्टिकल्चर लोकांक जाय तो हेल्प जाय ती म्हणून तेचे आयज हॉर्टिकल्चर स्टार्ट केल्लें आसा. हें जावन आसा आमचे घरांतले मेन जेवणाचें हें कशें वेजिटेबल आसप म्हणल्यार आनी जितली तें सवाय मेवतलें तितलें आमकां आनी बरें जातलें आनी हांव मागता लोकांक लागून लोकां कडेन की तेंच्यांनी तें येवची आनी हिंगा हॉर्टिकल्चर वेजिटेबल व्हरचें तेच भशेन आयज रेशमा चंदकोटे